सालिगांवच्या मेन रोडाचे हॉट मिक्सिंग पूर्ण जालें. आता भितरल्या रस्त्याचे काम चालू जाला. सालिगांवचो मेन रोड हॉट मिक्स केल्ल्यान जाग्यार पडला म्हणूं येता. कामा निमतान रस्तो खूब कडेन फोडून दवरिल्लो. लोकांक बऱ्योच खास्तिको काडच्यो पडल्यो. आता भितरले रस्ते पावसा आदी जातले अशें थळाव्या आमदारान सांगलां. नियर ड्यूट्स कॉन्वेंट हाय स्कूल आयज आमी कमेन्समेंट ऑफ प्री मिक्सिंग रोड हांगा हो स्ट्रेच नॅरो असल्या कारणान हॉट मिक्सिंग मशीन वचना आनी ताका लागून हो आमी प्री मिक्सिंग रोड घेतलेलो आसा. हो रोड जो आसा हो चडांत चड भुरगीं तेंचे पॅरंट्स आनी लोकल्स आसा ते यूज करता. आतां मॅडमीन सांगलेलें की खूब तेंप जालो की म्हणजे हो रोड जावंक नाशिल्लो आनी तांकांय सगळ्यांक खुशी भोगता की आयज हे रोडाचें कमेन्समेंट जाल्यार बेगींतल्या बेगीन कंप्लिटूय जातलो. इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड अप करपाचें म्हाका दिसता हांव ताची पंचायतीची पुराय टीम ही सगळें करीत आसा. हें काम करता आसतना सरपंच आसूं आमचे डेप्युटी सरपंच उत्कर्शाक ह्या वाड्याचे वॉर्ड मेंबर हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करताले. एक एक करून सालिगांव मतदारसंघातले सालिगांवचे एक एक करून सगळे इंटरनल रोड्स चालू आसा. फुडले कोटला वाडाचे आसा ते आमी संडे इनॉग्रेट करता. सो एक एक करून इंटरनल मेन रोड जाले पूण इंटरनल रोड्स थंय चडांत चड लोक वस्ती रावता हें सुद्दां करपाचें सामकें गरजेचें आनी तें आमी काम घेतलेलें आसा. म्हाका खुशी भोगता की एक एक करून ज्यो आमी प्रॉमिसीस केलेल्यो त्यो सगळ्यो प्रॉमिसीस आमी पुराय करता आनी इंटरनल रोड्स आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता. आत्तां एलिवेटेड कॉरिडोर तेजे हॉट मिक्सिंग सुरवात जालेलें आसा. एक 5 मिनटां पयलीं आमी थंय आशिल्ले. ऑनरेबल PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत, टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंच्यांनी आमकां अश्युअर केलेलें आसा PWD मिनिस्टरान की चवथीच्या पयलीं म्हणजे चवथ जी आसा ही ते दिसा हो एलिवेटेड कॉरिडोर जो चडांत चड ट्रॅफीक आमच्या म्हापशा आनी पणजे हेका लागता हो सुरवात करतले म्हणून खरें खुशी भोगता की एक एक करून आमचो गोंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप जायत आसा. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना बरो जाता तेन्ना स्टेट इकॉनॉमी वाडटा, ट्रॅवल टायम कमी जाता. फ्यूल आमी म्हणटा पेट्रोल डिझल कितें आसूं तेजे सुद्दां बचत जाता, तेजो सुद्दां फायदो जाता. सो म्हाका दिसता बऱ्यान बरें काम BJP सरकार गोंयान करीत आयिल्लें आसा. हांव आमची हेची कमिटी आहा चॅपलाची तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेणी जेन्ना मनानसून आमकां हांगा NOC दिल्या हो रस्तो करपाक. दुसरें सराक सांगलेलें आमी हो रस्तो जावंक जाय म्हणून तेणी एका उतरान आमकां पास करून दिलो आनी आयज त्या रस्त्याचें आमी इनॉग्रेशन करता. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, सगळीं हांगा जमल्यात म्हणून. आनी आयज हांगासर रोड करपाक घेतलेलो आसा सरान लूज कॉन्वेंटा कडल्यान कालिटो हावस मेरेन. हो रोड सामको फूल डॅमेज जाल्लो आसता आनी मेन म्हटल्यार हो रोड यूज जाता लोकल्सां खातीरूय आनी इवन पेरंट्स स्टुडंट्स जे डेली युजाक ट्रॅवल करतात. स्कुलाचे KGंतल्यान हाय स्कूल मेरेन सगळे पेरंट्स हांगा ट्रॅवल करतात, भुरगीं ट्रॅवल करतात. सो हो रोड खूब इम्पॉर्टंट आसलो आनी तो सरान आयज घेतला आमचे कडल्यान तेंच्यांनी करपाक घेतला. त्या बद्दल खरेंच सर तुमचे खूब देव बरें करूं म्हणटा.